soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. I worship Your holy name. I worship Your holy name. सोमियाच्या हजारांत आमी आसा आमचे प्राणां अर्पण ताका करुया. आमच्या आरोग्यान ताका आमी पेटोवया. मोग करच्यांत भोग रेस तुजो, राग करच्यांत सोकास. आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत आमचो सोबी जेजू वस्ती करता. आनी अशें आमकां ताणें देवाचें मंदिरां केल्या. सोबी जेजू ह्या वर्त्या देण्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. आमचें जिवीत तुवें पवित्र केल्ल्या खातीर. आमचे जिवीत जिमी तेंपलां केल्ल्या खातीर तुजी स्तुती आमी गायता, तुजें आराधन आमी करता. आमकां तुवें पुरोवची सकत दिलाय ती तुजी होपीत गावूंक आनी महिमा गावूंक आमी वापरता. हें आराधन आमी करता आसतना आमचे ते तुवें दाखयल्ल्या मोगाक आनी सगळ्या मनशां कुळांतय तुवें दाखयल्ल्या मोगाक आमी तुका महिमा दिता. सोम्या तुजी स्तुती आमी गायता. तुजें तितलो मोग केल्लो वक्तो सोडवणदार दुसरो ना. तूं आमचो एकलो तो सोडवणदार जावन आसाय. तुझ्या मोगांत वरतो त्याग आटापून आसा.
तुकाच काही केलो तो वरतो मोग सोम्या जेजू तुझे वर्तेपण आम्ही नियाळता तुझे समोर हो थोडो वेळ कसुकू आम्ही आशेता आमच्या मतींतली खंत बेजाराय आमचे कष्ट संकश्ट हे सगळे तुझ्या मुखार दवरून आम्ही अपेक्षिता तुझी खुशी आमच्या जिणेंत जारी जावंक आम्ही आशेता सोम्या सभा संगती आमच्या जिणेंत घडता संतोषाचे आनंदाचे हुशारायेचे आणि तसेच आमच्या जिणेंत बेजारायचे दुखांचे गर्दीचे संगती येतात या संतोषाच्या वेळार आम्ही तुका अर्घ दिता आसतना दुखाच्या वेळार तुका विश्वास रावंक आम्ही आशेता सोम्या स्वतः तुझ्या जिणेंती तूं सदांच घालतो जावन आणि तशेंच विधेय जावन बापाक आणि तुझ्या जिणेंत आयिल्ले सकट कश्ट आमच्या खातीर तुवें सोंसले हो जावन आसा तुजो मोग सोम्या तो नियाळोवंक आमी खुशी व्हरता तुज्या मुखार बसोन तुझी उतरां आयकोन आनी आमच्या सोलमणेंत आमच्या दुखांत आमच्या खंतींत तुजी बुजवण जोडूंक आमी आशेता सोमी जेजू ग्रेस्त जावन आसा मोग करच्या rich in love, slow in anger. सदांच काकुळटू दया दाखोवंक तयार आमी केदाळा आमच्या पातकाक बोगसाणे आमी मागता आमच्या सुखीक आमी बोगसाणे मागता सोमी आमकां बक्षी म्हूण मागता तो व्हडलो सोमी जेजू आमकां सदांच बक्षिता तसो व्हडलो सोडवणदार सोमी आमचो जावन आसा आमच्या थंय दाखयल्ल्या मोगाक सोम्याक आमी अर्घ दिवया अर्घ तुका सोम्या जेजू अर्घ तुका सोम्या जेजू अर्घ तुका सोम्या जेजू आमच्या थंय तुवें मोग दाखयल्ल्या खातीर आमच्या मोगा खातीर तुजो व्हडलो त्याग तुवें केल्ल्या खातीर आमच्या मोगा खातीर कश्टाची कुर्साची वाट तूं चल्ल्या खातीर आमच्या मोगा खातीर कुर्साचें तूं मरण पावल्ले खातीर आमच्या मोगा खातीर मनीस जावन ह्या संवसारांत तूं आयिल्ल्या खातीर आमच्या मोगा खातीर ह्या संवसारांत आयिल्ल्या वेळार दुबळ्यांतलो दुबळो जावन तूं जियेल्ल्या खातीर तुवें सदांच बापाची खुशी केल्ल्या खातीर तुजो पाटलाव करतल्यांक तुवें दाखोवन दिल्या वाटेन आमकां आपयल्या खातीर आमच्या जिणेंत तुवें वतलेल्या सर्व आशिर्वादां खातीर आमकां तुवें भलायकेंत सांबाळले खातीर आमकां हर एकल्याक तुवें नांवान आपयल्या खातीर पवित्र स्नान मारिफात तुज्या नांवान जिवनचे भाग आमकां तुवें दिल्ल्या खातीर पवित्र सभेचे सांदे तुवें आमकां केल्ल्या खातीर विंगड विंगड सक्रामेंतां मारिफात तुजे कुटपेची झर आमकां तुवें दिल्ल्या खातीर तुज्या उतरां मारिफात आमकां तुवें जिविताचें उतर दिल्ल्या खातीर सोम्या जेजून आमकां जायतीं आशिर्वादां दिल्या बेसावां दिल्या सदांच आमकां ताणें राखला आनी सांबाळला आमी सदांच सोम्या लागीं मागता विंगड विंगड गरजा आनी सोमी जेजू आमची मागणी आयकत एकल्या व्यक्तीन ताची भायर पडलेली वस्तू काडल्या अर्घां ताणें मागयल्या
त्याचप्रमाणे आम्ही फाटल्या दिसांनी एका गर्भस्थ स्त्री खातीर मागून आसल्या, एका कॅन्सर आसा आनी बाळंतेर जावंक आसा भलायकी मेळच्या खातीर. आयच्या दिसा ती स्त्री एका चरक्या भुरग्याक तिणें जल्म दिलो. स्वामी जेजू आमी मागता आसतना आमच्या मागणी आयकता. त्या स्त्रीक आनी आमच्या मागण्यांची गरज आसा. मुखल्या दिसांनी तिका त्या कॅन्सरची सर्जरी जावंक आसा आनी उपरांत इतर चिकित्सा आसतली, पूण जायते फावटी ताचे जिणेंत निराश आसलो, सवार फावटी मिसकॅरेज. आदले फावटी भुरगें जल्मलें 2 दिसांनी सरलें. ह्या फावटी मस्तो आकार तांकां आसलो. भोव भक्तिवंत कशें सोम्याचे बद्दल पातयेन दवरून आमच्या पर्यंत तांच्या खातीर हेरांनी मागला, आमी मागला आनी सोम्यान हे मागणी आयकला. आनी तशे प्रमाणे आमी जायत्या इतर जाणां खातीर मागला. आमच्या लागीं हेरांनी कांय कोणी सांगूंक ना मस्तू जाणांनी, पूण खंयची जावनी स्वामी जेजू कोणाक कितें गरज आसा तें दिता म्हणल्यार 1-2 उदाहरणां आमकां अशीं आसा. आज आमी सोम्या मुखार आसा, जायते आमी ताच्या लागीं मागला आनी सोम्यान आमकां दिला. आज आमी सोम्या कर्ज दिवया, गीत गावया, ताणें आमचेर वैयक्तीक रितीन आनी तशेंच कोणा खातीर आमी मागला आनी कोणा उपकार मेळ्ळ्यात त्या सर्व खातीर आमी सोम्याक अर्घ दिवया. ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವರೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯೆನು. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವರೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯೆನು. ನನ್ನ ದೇವರೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆ ಇರುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆ ಇರುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ನನ್ನ ದೇವರೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿಸಿ ಪುತ್ರ ಸ್ವೀಕಾರ ನೀಡಿದೆ ಅಪ್ಪ ಎಂದು ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯಲು ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನ್ನು ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದೂ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದೂ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಮೇಘಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ अग्निस्तंभವಾಗಿಯೂ हगलिरुಳು जतुगिरुवे आमचो स्वामी जेजू दीस आनी रात आमच्या सांगात आसता इस्रायल परसा इजिप्तांतल्यान भायर आयल्या उपरांत पासेल्या गांवाक पावता पर्यंत मोडा सो कांबो जावन दिसाक तांकां सावळी दिली आनी तशेंच रातीक उजवाड जावन तो तांच्या मुखल्यान सोडलो आमचो स्वामी जेजू सदांच रातीक आनी दिसाक आमच्या सांगाता आसचो आमचो देव आमकां हर एकल्याकी नांवान तो वळखता ताच्या तळवातार ताची नांवां आमची नांवां ताणें बरयल्या म्हळ्यार आमी सगळे कितली मनशां ह्या संवसारांत आसल्यारी देवाक आमी मोगाचे जावन आसा आमचो हर एकाचो वरतो मोग ताका आमच्या मार्गान म्हणून ताच्या पवित्र आत्म्याक आमचे न्हय ताणें वतला आनी ह्या वरवीं आमकां ताणें जिवी मंदिर केल्या देवाचें देवाक पाप म्हणून पुरो करून ताणें आमकां शिकयला कितलो वरतो मोग आमच्या सुम्यान आमच्या थंय दाखयला सुम्या जेजू आमी तुका अर्घ्य दिता आमी तुजी स्तुती गायता तुजी महिमा आमी उसारता दीस रात आमच्या सांगातात तूं आसताय आमच्या कश्टांनी आमच्या दुखांनी हर एका संदर्भाचे आमकां तूं सोडून व्हरताय सोम्या तुजो मोग आमी नियाळटा तू आमच्या सांगाता वस्तीक वचतो देव जावन आसा सुम्या आमच्या जिणेंत सदांच आसताय सोतोच आसल्यारी दूख आसल्यारी कशें इस्रायल प्रजेक रात आनी दीस म्हणले बरी तांकां तुवें राखलें सांबाळलें आमच्या जिणेंत रात आनी दीस संतोश आनी कश्ट अशें आमच्या जिणेंत तूं आसताय तुका आमी अर्घ्य दिता सुम्या तुजी स्तुती आमी गायता तुका जावं महिमा सदांच सर्गी देवदूता संगी मेळोवन आमी तुजी महिमा गायता तूं स्तुती आराधनाक फावो जाल्लो आमचो सोडवणदार कोणें दाखयला तितलो व्हडलो मोग तुवें आमच्या थंय दाखयलाय कुसार बरो तुकाच खाली कर सोम्या जेजू तुजी उतरां आमी आयकूंक आशेता तुजी उतरां आमकां बुजवण दिता तुजी उतरां आमकां प्रेरणा दिता तुजी उतरां आमकां धैर्य दिता
पवित्र पुस्तकातून आम्ही वाचप ऐकत असताना सोम्या आमच्या लागीं उलय आमच्या काळजांनी मोर तुका लुगड्यो दवरता तुझी उतरां आमच्या जिणेंत पडलेली ती आमी अर्थ करूंक आमकां पवित्र आत्म्याची सकत दे आमचे मोत उजवाडाय तुझी उतरां जीव दिता तुझ्या शब्दांत तुवें हो संवसार रोसलोय एका शब्दांत तुवें पिडेस्तान गुण केले आनी तेच प्रमाणे तुझ्या उतरान आमकां हर एक लागीं संतोष आनी समाधान दिताय तुझी उतरां आमी आयकूंक शकता सोम्याची उतरां आमी आतां आयकुया João bărli suarta de soara वळो ते विस्तावून 28 पर्यंत जेजून आपल्याशी सांग म्हणे सतस हांव तुमकां सांगता म्हजे नांवी बापा लागीं कितेंय तुमी मागशा जाल्यार तो तुमकां दितलो अजून पर्यंत म्हजे नांवी तुमी मागलेले ना मागप आनी तुमकां मेळटलें हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो ह्यो संगती हो पारंपारीक बात हांवें तुमकां सांगल्यो पूण येतलो एक वेळ जेन्ना हांव हो पारींनी उलोवचो ना बकार स्पश्ट उतरांनी बापा विशयांत हांव तुमच्या लागीं उलयतलो तो दीस येतालो तेन्ना म्हजे नांवी ताच्या लागीं तुमी मागतल्या तुमच्या नांवी हांव बापा लागीं मागतलो म्हणून हांव म्हणना कित्याक बाप पसून तुमचो मोग करता तुमी म्हजो मोग करता देखून आनी हांव देवाचो आयलो म्हूण तुमी सतमानता देखून बाप तुमचो मोग करता बापातावनूच भायर सरन हांव संवसाराक आयिल्लो आनी आतां संवसार सोडून हांव बापा सरशी वेता देवाचें उतर हें आमचो सर्तीचो बाप सर्व बरो सोम्यान ताच्या शिकवणेंत आमकां सांगलें आनी ताणें आमकां सरी दिल्या उदाहरणां दिलां कशें एक सूर्य बोऱ्यांचेर आनी कोट्यांचेर उदेता पावस कशें बोऱ्यांचेर आनी कोट्यांचेर पडटा तेच प्रमाणे सर्तीचो बाप तो सगळ्यांक एकाच मापान पळयता मनीस पात्य असो पुरो आनी अशें म्हणून पात्य मनीस आसले कडेन सूर्य उदेना नासतना रावा ह्या पावस पडटा रावा देव तांकां सारके वाटेक हाडटा पूण मनशाच्या गरजां कितें जाय कुडी कितें जाय तातूंत तो देव मनशाक वांचीत करिना आनी तातूंत तो सगळ्यांक एकाच मापान सूर्याचो उसवण दिता आनी तेच प्रमाणे उदकाक दिता आनी तातूंत पात्य मनशाक परिवर्तना मुखांतर फाटी हाडूंक देव आशेता सांगात आस मनशाच्यो गरजो देव समजता पळयता ताका कितें जाय तें दिता आमच्या स्वभावांत आमी काय करता म्हणून सांगल्यार कोण आमच्या लागीं बरी नात कोण आमच्या लागीं समाधान नात आमी काय करता म्हळ्यार तांकां राखयता आमचो राग तांचे काडटा कितें तांकां दिलें तें दिनासतना आनी तो राग आमी दाखयता पूण देव पळय आमी ताचे तावून पयस केल्यार पातक केल्यार देव ताचो राग आमचेर गरजाचें दिनासतना तो दाखयता आमकां कितें गरजा तें ताचें उदाहरण तो आमकां दिता आनी आयच्या सुवातेच्या वचपांत आमी पळयता काय म्हूण सांगल्यार तुमी मागा आनी बाप तुमकां जाणा कित्याक बाप पसून तुमचो मोग करता सोबीत तुजो काय करता म्हणून सांगल्यार एक आंकाडो बंदड देवान आमच्या मदें दवरला कसो बाप संपूर्ण तशेंच सोम्य जेजू क्रिस्ताचो मोगी संपूर्ण तो काय करना म्हणून सांगल्यार आमकां बापाचो बिंगड पयस दवरला आमी पळयता थोडे फावटी व्हडल्या मनशा लागीं वचचें जाल्यार थोडे मध्यवर्ती काय करतात म्हळ्यार वचूंक सोडिना कित्याक म्हळ्यार तांचो फायदो मुनाफो तांकां कांय सुपत म्हणली भिरांत तांकां आसता आनी
ताजे करून कितले जाता पळय तितले सामान्य मनशाक अधिकारान पयस दवरून पळयता. पूण सोबी जेजू पळय ते संवसारी नियम या रीत जेजूची रीत ताणें दाखोवलेली वाट विंगडत तो सगळ्यांची उक्ती करता. वाट देवाक बाप म्हणून उलो करून बाप असो तुमकां जाणा म्हणटा तो आनी बापा लागीं शिदा आमकां मागोवंक तो आमकां वाट कर दिता. तो म्हणटा देवाक तुमी बाप म्हणून उलो करा. कितलो लागशिल्लो संपर्क ताणें आमकां कर्ण दिला. देवाक आमचो बाप म्हणून उलो करूं. सोम्याचें वर्तें पळोवन हांतू वांटोवप आसा. उदारपणान खालतेपणान ताजे त्यागान ताच्या बक्षऱ्यान आमी जागे सोम्या जेजूची पाटला उदारां म्हणून आपोवंक आनी सांगोंक आनी जागे संतोश पावो जाय. कित्याक म्हळ्यार इतलो व्हडलो सोडवणदार आमकां दुसरो ना. आमच्या खातीर आपणा खातीर खाली केलो आमचो सोबी जेजू आमचो सोडवणदार आमचो देव. आमी अर्घ दिवया आमकां ताणें आपयल्या खातीर ताची शिसां आमकां केल्ल्या खातीर ताचे भाव भयणी आमकां केल्ल्या खातीर. सोबी जेजू आमकां हर एक लागीं पळयता. आमकां हर एक लागीं तो जाणा. आमच्या आतां मतींत कितें आसा, कितें गंत बेजाराय आसा, कितें संकश्ट आसा पळय तें सगळें तो जाणा. आनी आमकां कितें जाय तो दिता. आमी कालतेपणान सोम्या मुखार दिली गेल्या आनी आमच्या लागीं मस्त मनशांनी मागोवंक विनंती केल्ली आसा. तांच्या खातीर आमी मागया. आमच्या इगर्जा खातीर आमी मागया. एका भुरग्याक उलोवंक फावो जावच्या खातीर मागोवंक विनंती केल्या. कोवीड पिडे वरवीं कश्ट जाल्या थोड्या व्यक्तींनी गूण जावच्या खातीर मागोवंक विनंती केल्या. एकल्याचें कॅन्सर गूण जावच्या खातीर आनी तशेंच इतर 4 जाणां आसात तांचे कॅन्सर गूण जावच्या खातीर तांणी मागोवंक विनंती केल्या. एका प्रायस्त जोड्यान दिल्ले पयशे ते आणखी तांकां फाटी मेळूना. 6 वर्सां जालीं. तांकां आर्थीक संकश्ट आसा. तांणी ते फाटी मेळच्या खातीर कश्टाचे पयशे पातयेन दिल्ले आनी दिवना. मस्त वर्सां जालीं. फाटी मेळच्या खातीर मागोवंक विनंती केल्या. सोम्या लागीं आमी तांच्या खातीर मागया. रिटायर्ड मनशां. एकलो मनीस समर्थ सोडून पयस गेला. ताच्या आवय बापायनी फाटी भावार्थाक घेवच्या खातीर मागोवंक विनंती केल्या. एका कुटुंबांत तक्रार आसा कुटुंबा भितर आनी ते इत्यार्थ जावच्या खातीर ताणें आमच्या लागीं मागोवंक विनंती केल्या. आनी तशेंच इतर देसांव आसात 5 जाणांक बरी भलायकी मेळच्या खातीर, एकल्याची भायर पडलेली वस्तू मेळच्या खातीर, दोगां मदीं समाधान मेळोवंक, 5 जाणांची पिडा पयस जावंक, 9 जाणांक काम मेळच्या खातीर, तेकांचे पयशांचे समस्या परिहार जावंक, तेकांच्या कुटुंबाचे समस्या परिहार जावंक, एकल्याक 8 जाणांक बरी सैरीक मेळच्या खातीर, तेकांचे जाग्याचे समस्या पयस जावच्या खातीर परिहार जावच्या खातीर, एकल्याक मेडिकल रिपोर्ट बरो येवच्या खातीर, एकल्याचे एकसूरपण पयस जावच्या खातीर. आनी आमी प्रत्येक रितीन मागया ह्या दिसांनी कोवीड पिडेक वळख जाल्ल्या आनी 10 मनशांक आमच्या लागीं मागोवंक विनंती केल्ली सोडून हेर जायती आसात. मस्त मनशां आसात तांच्या खातीर आमी मागया. मस्त मनशां ल्हान वाटेर सोडून खंयची कश्टांची आमकां पळोवंक मेळटा. पांयाक वणोमान आनी वाटेर काल मेळटा तें खातात. कित्याक म्हळ्यार भुकेक तांच्या लागीं खाण काडच्यो पयशे ना. पयशे आसता खाण वाटेर ना. तसल्या मनशां खातीर आमी मागया. सोबी जेजू सगळ्यांकी सोडवणदार जावन आयलो. असल्या मनशां खातीर आमी मागया. लांब वाट 600-800 मैलां सोडून वयचे किलोमिटर मार्गा वयल्यान. देव तांच्या सांगात आसूं दी, तांकां राखूं दी. कशें मरुभुमींतल्यान सोडून येता आसतना
उज्याच्या आणि मोडाच्या कामाच्या रूपात देव तांच्या मुखल्यान वेतालो गी फाटल्यान सरतालो गी तशेंच ह्या सगळ्या मनशांक देव रक्षण दिवंदी म्हूण मागया मौनपणी आमच्यो गरजो सोम्या लाग्यान विचारुया सोम्या जेजू आमचो रक्षक आनी सुरवंत तूं जावन आसाय आमच्या कश्टांत आनी आकांतांत तुज्या पांयां तळां येता जायत्या मनशांनी आमच्या लागीं मागोवंक विनंती केली तें हांव तुज्या पांयां तळाक दवरता आमच्या मतीचे सर इरादे तुका आमी समर्पिता मोगळा सोम्या जेजू पिडे वरवीं कश्टांतल्या सगळ्या मनशांक बरी भलायकी दी कॅन्सर पिडे वरवीं हातुरणाऱ्याचेर आसल्यान कोविड पिडे वरवीं कश्ट जाल्यान नाना तरेतीन कश्टांक पिडेक पडत जाल्ल्या मनशांक भुके पडत जाल्ल्या मनशांक तुजी खूब करची सकत तांच्या देव वसोदी सोम्याचे आशीर्वाद मागोवंक आमी आपल्या देवाला सगळ्यांनी ताकी घेवया ये देवा विचित्र सक्रमेंताकाल तुझ्या कष्टाचो उडास तूं आमकां सोडलाय तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सरको तुझ्या कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र विस्ताराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना
वही दिवसाचे कृपेने वर आमच्या देवा आमच्या रसपानांते बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.